गांवांत पंचायत जशी चलता तशी शाळा चलून चलना. हांव पंचायतीचो अवमान करीना, हांवूय पंचायतींत काम केल्लें आसा. पण खंयचे तरी नियतीन, पूर्व पुण्ययेन कितें तरी पुर्वजांच्या पुण्ययेनय आसात, म्हणजे हे ऑब्जेक्शनेबल शब्द आसतील. पूण म्हजेर हो रोल आयिल्लो आसा आनी त्यामुळे आय हॅव टू डू द बेस्ट. म्हाजे कडेन कितल्याय मॅनेजमेंटान कोणेकय जर दिसता आसत, हांव मार्गदर्शन दिवपाक हांव व्हडलो आसा असो हांव म्हणिना. पूण हांगा कितें चलयलां आमी, कशें चलयलां, आपल्या कडेन जायना ती गोश्ट हांगा कित्याक जाता, हे माहिती घेवपाक खंयच्याय मॅनेजमेंटान येवचें, खंयच्याय हेड्सांनी येवचें किंवा खंयच्याय टिचर्सांनी येवचें. आनी जी दुसऱ्या कडेन बरी गोश्ट आसा ती आपणेन आत्मसात करूंकूच जाय. हांव ज्यो ह्यो गोश्टी धुकळटा हांगा काही, ह्यो कितें हांवेंच जनरेट केल्ले आसात अशें ना. जंय जंय वता आमी थंय गेल्ले कडेन कितें बरी गोश्ट मेळ्ळी जाल्यार आमी घेतात न्ही ती गोश्ट घेवंक जाय. आनी ती बाबा आपूण इम्प्लिमेंट जायनासली, आमचे कडेन जावंक जाय ही इम्प्लिमेंट, हें ठरोवंक जाय.